बाबाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावी सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं तुमचे सवे आसूं मोगाचे न्हू देवान हो सुबीत सुंदर संवसार रचला आनी संवसारान सगळें देवान रचलां सगळें देवा कडल्यान आयलां देवान मनशाक रचचे आदीं झाडां पेडां आनी फळां फुलां रचलीं आनी सगळें मनशा खातीर रचलें देखीक झाडाची फळां झाडां आपूण खाना पूण मनीस खावून जियेता फुलां आपणाकूच सोबीत हाडिनात पूण मनशाक आमकां हाडटात बाबडे न्हू फुलां फळां खावूनच मनीस खुशाल जायना मनशाच्या जिवितान जायते फावटी निराशेपण येता कित्याक देवान मनशाक झाडां पेडां खातीर रचूंक ना झाडां पेडां मनशा खातीर रचल्यान पूण मनशाक देवा खातीर रचला आनी देवाक मेळना तो पर्यान मनशाची आस आनी तान भूक ही भागोना देखून मनशाचो एक काळीज मोन आनी आत्मो आपल्या रोसराक पळोवंक आशेता देखून बूक ऑफ साम 42:2 स्तोत्रांचें पुस्तक 42 वळी 2 अशें म्हणटा म्हजो आत्मो म्हज्या जिव्या देवाक तांणेला म्हजो आत्मो म्हज्या जिव्या देवाक तांणेला मोगाचें न्हू हो देव तर आमकां मेळना ही तान केन्नाच भागोना कोणाक तर तान लागली ताका बरीं बरीं उतरां दिवन ताची तान भागोना कोणाक तर भूक लागली ताका बरें न्हेसोवन भांगर रुपये घालून ताची तान भूक भागोना कोण तर पिडेन आसा तो ताका तूं वसलो इतलो बरो म्हणून तो बरो जायना ताका वखदाची ताका जेवणाची ताका उदकाची गरज पडटा तशींच मनशाक खुशाल जावंक मनीस उदरगतीन वावरूंक मनशाक आपल्या रोसनाची गरज पडटा पूण ह्या संवसारान धांवता आसतना पयशां फाटल्यान धांवता गिरेस्तकाये फाटल्यान धांवता दान दौलती फाटल्यान धांवता नांवां आनी व्हडपणां फाटल्यान धांवता अशे वेळार आमच्या जिवितान निराशेपण येता आनी हो संवसार सगळें अशें आमकां दिसता देखून मोगाचें न्हू अशी एक काणी सांगतात एक मनीस सदांच आपल्या जिवितान पीर गोतालो म्हजे लागीं भांगर ना म्हजे लागीं गिरेस्तकाय ना म्हजे लागीं घर ना म्हजे लागीं तें ना हें ना तें ना हांव कित्याक म्हूण जिवूं म्हाका जेवपा सारकें कांयच ना अशें ह्या निराशेपणान तो जियेता आसतना एक दीस ताका सपनान देव दिश्टी पडलो आनी देवान ताका म्हणलें तुजे लागीं जियेवपाक सारकें कितें ना आनी ताणें म्हणलें कांयच ना म्हजे लागीं कांयच ना जाल्यार हांव कित्याक म्हूण जिवूं मोगाचें न्हू अशे वेळार हो मनीस एका दोरयांतल्यान तो दोरयान भितर सरता पयलो तो थोड्या थोड्या उदकान भितर सरता आनी देव ताका विचारता तुका जेवपाक कितें उणें आसा म्हाका जेवपाक कांयच ना म्हणटा आनी असो आनी भितर वेता वेता ताचे तो दोरयान इतलो भितर पावता की तो घुस्पट्टा आनी तो म्हणटा जेवपाक म्हाका आतां ऑक्सिजन जाय प्राण वायू जाय जेवण दिवूं तो म्हणटा नाका तुका व्हडलें घर दिवूं तो म्हणटा नाका भांगर रुपये नांव सन्मान दिवूं आनी तो म्हणटा नाका म्हाका एकूच वस्त जाय ती म्हणल्यार ऑक्सिजन जाय हो प्राण वायू जाय आनी तेन्ना ह्या मनशाक कळटा जेवपाक देवान जिवीत दिलां जेवपाक देवान हो प्राण वायू दिला तो घेवन हांव खंय खुशाल जिवंक शकता म्हज्या भावा आनी म्हज्या भयणी ना ना म्हणून आमी जेवपाक शकना आमी तो जियेतली जाल्यार आमकां देवान कितें दिलां तातूंत जिये आनी तातूंतच देवाक सोद स्तोत्रांचें पुस्तक 3:5 वळी 1 अशें म्हणटा सगळ्या काळजान देवाक सोद सगळ्याच्या आत्म्यान देवाक सोद आनी देवाक सोदता तेन्ना तुजी तान भागता बूक ऑफ साम 143:8 स्तोत्रांचें पुस्तक 103 वळी 8 आमकां सांगता जशी एक भूंय जमीन ताणयल्या आनी हे ताणेन ही जमीन फुटल्या ताका शिरो आयल्यात तशें मनशाच्या आत्म्याक आनी मनशाच्या जिविताक इतली ताण लागल्या की ती जमीन फुटोंक पावल्या आनी
देव हे फुटलेले जमनीक उदक घालता, तुज्या आनी म्हज्या आत्म्याक देव उदकान भरता. बाबळी न्हू, कितली ग्रेसकाय आसली ते मनीस खुशाल अशें दिसनात. तांच्या जिवितान तांची चड ग्रेसकाय तितली पातकाय बी चड. जितली चड ग्रेसकाय आनी व्हडपण तितले टेन्शनाय बी चड. देखून हे फाटल्यान धांवनाकाय. कित्याक देवाचें उतर आमकां म्हणटा, बूक ऑफ साम 107:9 अशें म्हणटा, सर्वेस्पूर देव तुजी तान आनी भूक भागयतलो. सर्वेस्पूर देव तुजी तान आनी भूक भागयतलो ते देवा सुशी. इस्रायल पोरसा आपल्या जिवितान देवा सुशी पयस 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 वेता. देवे पोरसेक लागीं हाडटा तितली पोरसा पयस आनी पयस वेता. अशे वेळार देव बूक ऑफ आयसाया चॅप्टर 51:1 हांगासर आपले पोरसेक भासावण दिता. हांव तुमकां जिवें उदक दितलो आनी हांव तुमकां जिवें उदक दितां, तांतल्यान तुमकां तुमची तान आनी भूक भागतली म्हूण इसायास प्रवादी आपले पोरजेक उलो करता. मोगाचें न्हू, ही भासावणी कांय शेकड्या वादी दिल्ली. ती भासावणी जेजू वरवीं पूर्ण केली आनी जेजू जायत्या जाणांची तान भूक भागयता. जॉन चॅप्टर 3:35. कोणाक जर तान लागल्या ताणें हे जिवे झरीशी येवचें आनी झरींतलें पियेवचें. आनी हे झरींतलें पियेता ताका केदीस तान लागचें ना, केदीस ताका भूक लागची ना. हांव ती जिव्या उदकाची झोर. Anyone thirsty, come to me. I will satisfy your thirst and your hunger. मोगाचें न्हू, जायती बाबडे आमकां दिसता की हाजे फाटल्यान वचूं ताजे फाटल्यान वचूं आनी म्हजी तान आनी भूक भागतली. तातूंत एक वस्तुरी आमकां मेळटा. जुवांची शुभवर्तमानांत 4थ्या आवेसरान एक वस्तुरी मेळटा. ही वस्तुरीक दिसलें, हांव पातकान तूं जियेत, हे त्या दादल्या फाटल्यान जियत हांव खुशाल जातली. आनी खुशालकायेचो रस्तो म्हूण ती हे वांकडे वाटेन वेता. आनी 1 न्हू, 2 न्हू, 3 न्हू, 4 न्हू, हे दादले तिका पावनात. आनी जितली ती पातो करता तितली तिची तान वाडटा, पातोक वाडटा, काळोख वाडटा आनी ती सगळी जिवितान सांडटा. मोगाचें न्हू, अशे वेळार हे बांयचे कांटार जेजू तिका मेळटा. दंपारची ती बांयचे कांटार आयिल्ली. जुदेवांच्या परंपरे प्रमाणे दिसाक 2 पावडी लोक उदकाक येतालो. केन्ना सकाळीं नाजाल्यार सांजी. कोणूच दंपारचो उदकाक येनासलो. पूण ही बायल दंपारची उदकाक आयली. कित्याक आयली काय? ही बायल उदकाशी येवंक पयलें कारण म्हणल्यार ही बायल कोणाकूच तिका मेळ्ळलें नाका आसलें. देखून ती दंपारच्या वेळार कोण आपणाक पळोवचो ना अशे वेळार आपली तान भागोवंक ती आयिल्ली. मोगाचें न्हू, आमी अशेंच कितें आमच्या जिवितान घडटा. पातकान आमी जियेता तेन्ना देवासली पयस वेता आनी आमची तान आनी अदीक आनी अदीक आनी अदीक वाडत रावता. जेजू हे बांयच्या कांटार तिका मेळटा. मोगाचें न्हू, देव तुकाय बी आयज उलो करता. तुका आयज उलो करता आनी हेच कडेक तुका तो मेळोवंक येवंक सोदता. पूण तुज्यान म्हजी काळीज बंद केल्लें आसा. पातकान तुका आनी म्हाका धांपून दवरलेलो आसा. देखून देवाचें उतर तुका उलो करता. जेजू हे वेळार तुज्या काळजाच्या दारार मारता आनी तुजी तान भागोवंक जेजू फुडें सरता. आसा तूं तयार? वो हेच तुज्या तानेन बुकेन वळवळूंक सोदता. मोगाचें न्हू, आमकां जेजून बऱ्यांतले बरे उपाय दिल्यात. बरे उपाय दिल्यात. पयलो म्हणल्यार देवाचें उतर वाच. तुज्या जिवितान तर तान वाडल्या, देवाचें उतर वाच. आनी हें देवाचें उतर तुज्या पावलांक उजवाड जातलें. हें देवाचें उतर तुका तुजी तान भागयतलें. हें देवाचें उतर तुजे भितर जिवाळ जावन तुका जिवीत दीत रावतलें. दुसरी वस्त, तुजी तान भूक भागोवंक 2 दिसाक मिसाचे भेटेन वांटो घे. जेजू म्हणटा, म्हजें मांस खरें खाण आनी म्हजें रगत खरें पिवण. जॉन चॅप्टर 6:54 हांगासर जेजूचें मांस खाता, जेजूचें रगत पियेता
ताची सगळें जिवीत आसा. जिवीत आसा देवाची खुशी तुका जिवीत दिवंक आनी जिवीत दिवचे खातीर जेजू ह्या संवसारांत येयला. जिवीत दिवचे खातीर जेजू ह्या संवसारांत येयला. हे वेळार म्हाका उडगास येता एका बायलेचो. ही बायलेच्या जिवितांत सगळेंच दूख आसलें आनी बायल मरूंक सोदताली. ही बायलेक आनी जेबाचो भरवसो नासलो. पूण वेता आसतना खंय तिका इगोजेची घांट आयकूंक आयली आनी एका सायडीन ती वेताली पुलार वचून जीव दिवंक. पूण जी पुलार वचून जीव दिवचे वेळार तिका खंय आवाज आयलो इगोजेच्या घांटाचो आनी तिका दिसलें निमणे पावटी देव म्हाका आपल्या घरान आपयता. निमणे पावटी देव म्हाका आपल्या घरान आपयता देखून ती खंय इगोजेन भितर सरली. आनी इगोजेन भितर सरली तेन्ना ती प्रेयर रुमान भितर पावली आनी थंयसर तिणें एक आवाज आयकलो. एक विचित्र आवाज आयकलो आनी आवाजान म्हणलें, तूं सांडलें, तूं जिवितांत सांडलें. हांव तो देव सांडलोल्यांक सोदूंक आयला. हांव तो देव सांडलोल्यांक सोदूंक आयला. आनी तिका दिसलें खरेंच हांव सांडल्या. हांव सांडून जिविताची वाट लावूंक हांवें दर्यान उडी मारून म्हजो जीव सैतानाच्या हातान घालूंक सोदी. भावानो आनी भयणो, जायते फावटी आमच्या जिवितांत हें अशें घडटा. कित्याक आमी धांवता वांकडे वाटेन धांवता आनी वांकडे वाटेन धांवतलीं नीट रस्त्यार पावतलीं नीट जाग्यार पावतलीं म्हूण सोदता. ना, हें केन्नाच आमच्या जिवितांत घडोवंक शकना. जी वाटेन तूं चलताय ती वाट वांकडी जाल्यार नीट वाट दवर. देखून दर दिसाक सकाळ फुडें उठ आनी तुजे इगोजेन वच. जेजू घे. जेजू जिवदेव. ताचें मांस आनी रगत आमकां जिवीत दिता. हो जेजू दर दिसाक हांव आल्ताराचेर येता तुजे खातीर आनी म्हजे खातीर, तुका आनी म्हाका जिवीत दिवचे खातीर. बाबडीनो, जुवानशी शुभवर्तमान 10 हावेसूर 10वी ओळ आमकां अशें सांगता, चोर येता चोरूंक, चोर येता नाडूंक, चोर येता सगळो इदवास करूंक, पूण हांव आयला तुमकां जिवीत दिवंक आनी सुबावपणान तें मेळून घेवंक. हे सामार्थान वस्तूर एक जेजून जिवीत दिलें. जाकीव सगळ्या पयशां फाटल्यान धांवपी, निराशेपणा फाटल्यान धांवपी ताकाय जिवीत दिलें. हो चोर कुडसार मारलो तेन्ना कोणाचे वाटेर आसलो. कोणाची वाट ती सासणाच्या सासणाक ताणें कोणान वचूंक जाय आसलें. त्या चोरान म्हणलें, सायबा हांव फातकी, म्हजी काकलूत कर, म्हजी काकलूत कर. आनी जे चोराक सांगलें, आयजूच तूं म्हजे बरोबर सर्गीच्या वैकुंठान आसतलोय. आयजूच तूं म्हजे बरोबर सर्गीच्या वैकुंठान आसतलोय. देखून भावा, जेजूशी ये. जेजू तुका आपयता. जेजू तुका रावता. जो देव तुका रावता तो देव तुजो मोग करता. देखून सगळ्या काळजान, सगळ्या मनान, सगळे सक्तीन तुज्या देवाक सोद. तुज्या रोसराक सोद. हांव खंयच्यान आयलां, हांव कित्याक आयलां, हांव कसो जियेतां. देव तुका वाट दाखयतलो, वाट दाखयतलो. आयज जायत जाण आमी सांडल्या आनी थकल्या. आमच्यान आनी फुडें पावल मारूंक जायना. आमचें मन सगळेंच घुस्पलां. आमची पावलां दर दिसाक वांकडी आनी तिकडी पडत आसात. कित्याक आमी धांवता. एकटो धांवता देखून हांवूय बी धांवता. एक दिसाक कोण एकटो धांवूंक लागलो आनी दुसरोय बी धांवूंक लागलो आनी तिसरोय बी धांवूंक लागलो आनी चवथोय बी धांवूंक लागलो. कोण एका मनशान खंय धांवता आसतना त्या मनशाक धांवतल्या विचारलें, आरे बाबा तुमी खंय धांवतात? आनी ताणें म्हणलें, हांव नको. मागीर तूं कित्याक धांवताय? ताणें म्हणलें, खंय ते धांवतात देखून हांव धांवतां. आनी ते कित्याक धांवतात? ताणें विचारले उपरांत, खंय हांव नको कित्याक ते धांवतात ते. म्हजे बाबा आनी म्हजी भयणी, आमी खंय धांवता? आमी कित्याक धांवता? कोणा फाटल्यान धांवता? आयज बस आनी विचार कर. आयज बस आनी विचार कर. जशें जुवांचें शुभवर्तमान जॉन चॅप्टर 6 वर्स 27 हांगासर मेळटा, सरोना तसल्या खाणा खातीर त्रास घेयात. सरोना तसल्या खाणा खातीर त्रास घेयात. सोडटा तें जेवण जाय,
पूण सोरोना तसल्या खाणा खातीर त्रास घेयात. भाव भयणीनो, आमी सासणांक जियेतली ही वाटेन वाट चलात. सासणांक जियेतल्या देवा बरोबर वाट चलात. एक पावडो देव मेळ्ळो, सगळें मेळ्ळें. देव तुमच्या जिवितान मेळ्ळें ना, कांयच तुका मेळ्ळें ना. देखून कांय पावटी आमी म्हणटा हिरो एंड झिरो. हिरो आनी झिरो हातून दोनूच लेत्रांची फरक आसा. हिरो हितून एच लायता आनी झिरो हितून झॅड लायता. जर तर हिरो हितून एच लायता वो तो देव मेळ्ळो तुज्या जिवितान तूं हिरो जालो. तुज्या जिवितान तर तुका देव मेळ्ळो ना जाल्यार एच गेली आनी झिरो जालो. आनी झिरो हाका मोल ना. बाबा आनी म्हजी भयणी, तुज्या जिवितान तर तूं झिरो अशें तुका दिसता, तुजें जिवीत सगळेंच खाली, सगळेंच जिवीत खाली. बूक ऑफ साम 23 हांगासर अशें मेळटा, सोमी म्हजो गवडी, सोमी म्हजो गवडी आनी कांयच म्हाका उणें ना जालां. इफ लॉर्ड इज माय शेपर्ड देर इज नथींग एंड नथींग शॅल आय वॉन्ट. सोमी म्हजो गवडी, कांयच म्हाका उणें ना जालां. सोमी म्हजो गवडी न्हय तें सगळेंच म्हज्या जिवितान उणें. आख्खो संवसार जोडलो, आख्ख्या संवसारांतली गिरेस्तकाय एकठांय केली, आख्ख्या संवसारांतले भांगर रुपये हांवें आपणायलें, पूण हो देव तर म्हाका मेळ्ळो ना. ही तान म्हजी सदांच आनी सदांच अशीच उरतली. देखून आयज देवाक सोद, एक घडयेक देवाक सोद आनी देव तुका सोदून काडटलो. घोडये हे आशीन, हे संवसार दास्तीनी, हे संवसाराच्या उस्क्या कोतींनी तूं घडये खंय तरी सांडलाय, कसले तरी आडकोडेक तूं सांपडलाय जायत. म्हजे भावा आनी म्हजी भयणी, हे वेळार देव तुका सोदूंक येता, देव तुका सोदूंक येता. देखून शांत राव, शांत राव, शांत राव. बूक ऑफ साम 46:10. शांत राव. तुजो देव तुज्या सांगाताक आसा, तुजो देव तुजी तान भूक भागयता. देखून शांत राव. सगळे उत्साह बळे भोंवनाकाय. तशें मार्था आनी मारिया, जेजू तांगेर ह्या बेताने गेलो तेन्ना मार्था आनी मारिया दोगांय मेळ्ळीं. मार्था घराचे सगळे राटींनी हारपीट जाताली. हें करूंक जाय, तें करूंक जाय, तें करूंक जाय, हें हाडूंक जाय, तें हाडूंक जाय, हांगा वचूंक जाय, थंय वचूंक जाय. सगळीं बिजी, सगळींच हारपीट जाताली. इतली हारपीट जावन ती खुशाल जाली ना, कित्याक काम तिचें घडलें ना. देखून परतून आयली ती आनी तिणें जेजूक म्हणलें, म्हजे भयणीन सगळो भार म्हजेर घातला म्हूण तुका कांयच पडूंक ना. ये आनी सांग तिका म्हाका आदार कर म्हणून. भावण्णो, हे सगळे संवसार वाडले आमी धांवता तेन्ना आमच्या जिवितान खुशालकाय संतोश येना. आमी सगळींच हारपीट जाता, सगळींच हारपीट जाता आनी सगळ्याच वाटांनी आमी कंप्लेन आनी कंप्लेन कागाळी करून आमचें जिवीत जड करता. हे वेळार जेजून त्या मार्थाक म्हणलें, मार्था, मार्था, कितल्या वस्तूची म्हूण धास्ती तुका, कितल्या वस्तूंची म्हूण धास्ती तुका. हे सगळ्यो वस्तू न्ही तूं सगळी गूल जाले. आनी जेजून त्या मार्थाक सांगलें, मारीन बऱ्यांतलो बरो वांटो वेंचून काडला, मारीन बऱ्यांतलो बरो वांटो वेंचून काडला. म्हज्या जिवितान हो बऱ्यांतलो बरो वांटो हांव वेंचून काडटा काय. हो सगळे संवसार आख्खी गार्बेज म्हजी, हे सगळे संवसार प्रदूशण म्हजें, हे संवसार सगळे गजाली नाका ते म्हज्या मनान म्हज्या काळजान भरलेली आसा आनी हांव म्हजी शांती पिड्यार करता काय. मोगाचें न्हू, आयज ताचेर नियाळ कर. आनी मनान तर सगळें भरलेलें आसा, सगळें तर गार्बेज भरलेली आसा, उडय ती. देव तुका नितळ करता, देव तुका वाट दाखयता, देव तुजी पावलां उजवाडीत करूंक सोदता. देखून थोडो वेळ शांत राव, थोडो वेळ शांत राव. आनी निमणे भाव भयणीनो, जिवितान कितें आसा आनी कितें ना, कितें ना ताची नदर मारिनाकाय.
तुज्या जिवितान कितें ना ताचेर नजर मारिनाकाय. तुज्या जिवितान कितें देवान दिलां तें घे आनी अदीक देवाक सोद. जिवितान देवान एकट्या मनशाक लागून असो रचूंक ना, ताका कांयच दिनासतना रचूंक ना. कितें तरी हे संवसारांत जेवपाक देवान दिलां. वारें देवाचें फुकट देणें, हें उदक देवाचें देणें, हीं झाडां पेडां देवाचीं देणें, ही जमीन भूंय फुलां फळां देवाचें देणें, भाव भयणी इश्ट मित्रां हें बी देवाचें आमकां देणें. आमी हाडूंक ना तें, पूण देवान आमकां फुकट दिलां. हे वस्तूंनी आमी अदीक अदीक आमचीं पावलां भाग्यवंतपणाचीं मारूंक, आनी ह्या वस्तू वरवीं आमी आमच्या रोसराक सोदूंक ही देवाची खुशी. ही देवाची खुशी की आमी ताका अदीक लागीं रावूंक, ताका सोदूंक देवाची खुशी. कांय जाणां म्हणटलीं देव खंय आसा, देव खंय मेळटा. देव तुज्या काळजान आसा. देव तुज्या काळजाच्या दारार रावून तुज्या काळजाच्या दारार मारता. देखून म्हजे भावा आनी म्हजे भयणी, हे काळज नितळ निर्मळ दवर. जिविताचें एक एक पावल तूं देवाक सोदूंक सोदताय, देवाक मेळूंक सोदताय, जें मन नितळ दवर. तशें मातेवाचें शिबोतमान 5:8 आमकां अशें सांगता, काळजान मनान नितळ ती सुभागी. काळजान मनान नितळ ती सुभागी, ती देवाक पळयतली. Blessed are those who pure in heart and mind and soul, they will see God. फुडें आमचें काळीज मन आमी देवा सोडलें पयस दवरलेलें आसा. हें काळीज मन सगळेंच पातखांक रेवडलेलें आसा, आनी अशें आमच्यांनी देवाचें आजीरपण देवाक आमच्यांनी पळोवंक जायना. जशें हे देव आमकां एक देणें, देव आमची तान भागयता, हें बी आमकां एक देवाचें देणें. बूक ऑफ रेवलेशन चॅप्टर 21:6 अशें म्हणटा, आय विल गीव दॅट लिवींग वॉटर. हें जिवें उदक हांव तुमकां दितलो आनी तुमची तान भागयतलो. भाव भयणीनो, खंयच्या गाडवाक, खंयच्या जनवराक आमच्यांनी न्हंयचे देगेर व्हरों येता, पूण उदक पियेवपाची हें काम एक एकट्याचें आसता. उदक पिवंक सोदताय, जेजू आपलें काळीज उक्तें केलें आनी निमणो भालो ताच्या काळजान रोमलो, आनी तांतल्यान उदक आनी रगत व्हांवलें. हें रगत आनी उदक तुजी तान भागूंक, म्हूण म्हजी तान भागूंक, आनी सर मनशाची तानेंतली ते तानपळ मनशाक आस आसा, ती आस आमची देव भागयतलो, आनी तो देव आमकां आपल्या आशिर्वादान भरूं. आयज थोडोच वेळ तुजे दोळे बंद कर, आनीक हांव कित्याक ताणयलां, हांव म्हज्या जिवितान कसली तान आसा, म्हज्या जिवितान हांव कोणाक सोदतां. कित्याक जेजू तुका आनी म्हाका आपयता, ऑल दोज हू आर अंडर बर्डन कम टू मी. जी कोण व्हड वजेंच्या भाराखाल आसात ती म्हजीशी यात, म्हजीशी यात. सगळ्यांनी तुजें आपलें दारां बंद केलें जायत, सगळ्यांनी तुका धांवडायल्या जायत, सगळ्यांनी तुका पयस केलें जायत, जेजू तुका आपयता. काम ये, म्हजे बेगीन ये, हांव तुजी तान आनी भूक हांव भागयतलो. हांव जशें आवय ल्हान भुरग्याक बेगीन घेता, तसो देव तुजो देव तुका बेगीन घेता. आनी हो देव सांगता, भियेनाका, भियेनाका म्हजे भावा, म्हजी दुवे, तूं म्हजो आनी हांव तुजो, हांव तुजो, भियेनाका, हांव तुजो मोग करतां, हांव तुजो मोग करतां आनी हांव तुज्या सांगाताक आसा. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया, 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 हालेलुया. बाबा म्हजी भयणी, हे मागणें तुजेशी पावूंक थोडो वेळ देवाचें उतर वाच. बूक ऑफ साम 23. सोमी म्हजो गोडी कांयच म्हाका उणें ना, सोमी म्हजो गोडी कांयच म्हाका उणें ना. तो देव तुजी तान आनी भूक भागोवं. महिमा बापाक आनी पुताक
आनी पवित्र आत्म्याक आदी आतां आनी सदां सदां काल आमेन. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया, हालेलुया, हालेलुया. आराधन आराधन स्वाधीन साक्रामेंतान भक्तीपोणी खालत्या काळजान करता तुका आराधन करता तुका नामान आराधन आराधन स्वाधीन साक्रामेंतान भक्तीपोणी खालत्या काळजान करता तुका आराधन करता तुका नमन आराधन आराधन स्वाधीन साक्रामेंतान भक्तीपोणी खालत्या काळजान करता तुका आराधन करता तुका नमन. जिविताचो गुंडो तूं आमकां मोगासो ग्रास्तो मोरतो आमच्या आत्म्याचो तुजो सांगात आशितां तुजी कृपा लालेतां हर एक दिसा भोगच्याक तुका आमी अत्रेकतां आराधन आराधन स्वाधीन साक्रामेंतान भक्तीपोणी खालत्या काळजान करता तुका आराधन करता तुका नमन आराधन आराधन स्वाधीन साक्रामेंतान भक्तीपोणी खालत्या काळजान करता तुका आराधन करता तुका नमन.
संसाराचो उजवाड तूं काळोख धांवडावसो समाधानीसो प्रकाश पांकोसो तुका मेळोंक आशितां अदमीक सकत लालेतां हर एक दिसा भोगोंक शांती आमी अत्रेकतां आराधन आराधन स्वाधी साक्रामेंतान भक्ती पोरणी खालत्या काळजान करतां तुका आराधन करतां तुका नामान आराधन आराधन स्वाधीक साक्रामेंतान भक्ती पोरणी खालत्या काळजान करतां तुका आराधन करतां तुका नामान. जेजू आमच्या खातीर ह्या युकरिस्तांत आसा त्या जेजूचेर आमची नदर मारुया. जेजू आमकां सांगता म्हज्या सरशी येतेल्यांक हांव केदींच पयस करिसो ना. म्हज्या सरशी येतेल्यांक हांव केदींच पयस करिसो ना. जो हांव सवांचेल 16 स्वर ओळो 30 आनी 7. आज आमी जेजू सरशी आयल्या. वयज सरशी वचून चलवले हांव जावंक पुरो. गुळयो घेवन घेवन चलवले हांव जावंक पुरो. निरासपणांत आमी आसांव जावंक पुरो. रितेंपण आमकां दोस्ता जावंक पुरो. कित्याक देवा म्हजो उडास काडनाय म्हणून आमी चिंतून चिंतून कोर्ग घेवन गेले हांव जावंक पुरो. मोगाळ भावा मोगाळ भयणी जेजू तुजे खातीर युकरिस्तांत आसा. जेजू तुजो मोग करता. निर्गमन ग्रंथ 23:25 सांगता तुमी म्हाका एकल्याक आराधन करतना तुमी म्हाका एकल्याक आराधन करतना म्हणजे सर्वेस्पर देवाक आमी आराधन करतना देवा बापा पुता पवित्रत्म्याक आराधन करतना म्हणजे भगवंत त्रिंदादीक आराधन करतना तुमच्या खाणाचेर आशिर्वाद घालता. तुमच्या जेवणाचेर आशिर्वाद घालता. केस्तीची मारीची पिडा तुमच्या घराबागलाक येवची ना. गर्भस्राव जावचो ना. वांज म्हणली कोणी आसची ना. तुमकां परिपूर्ण आवको हांव दितलो. तुमच्या हितलांनी किडे येवन तुमची वरवीं नास करची ना. हांव सांबाळून व्हरतलो. मात्र न्ही तुमचे विरोधी तुमचे तावन पयस पळटले. आमचो देव आमची सकत. Our God is our strength. निराश जायनाका. कंगाल जायनाका. भरोसो सांडिनाका. तूं हांतुरणार आसाय. घरा आसाय. कश्टांत आसाय. वजन वोवन आसाय. सुमेचे उतर उडास दवर. वजन वयतले न्हू. कश्ट येतले न्हू. तुमी म्हजे सरशी येया. म्हजे सरशी येतल्यांक हांव केदींच पयस करिसो ना. तो जेजू ह्या युकरिस्तांत आमच्या खातीर आसा. तो जेजू आमकां भलायकी दिता. तो जेजू आमकां बक्षिता. तो जेजू आमचो मोग करता. पुता तुवें कोणें सांडल्यार हांव तुका सांडिना. कोणें फटयल्यार हांव तुका फटयना. हांव तुजो मोग करता. हांव तुजो मोग करता. देवाचो मोग ह्या युकरिस्तांत आसा.
जेजू ह्या युकारिस्तान खरोच आमच्या खातीर हजार आसा. बायबलाच्या उतरांत आमी आयकता मातेव वाचोवांचेल आवास्वर 14:17 पर्यंत. आतां जेजू पेद्रूच्या घरा पावलो. थंय ताची सासूमाय तापान न्हिदून आसलेली तें ताणें देखलें. ताणें तिचो हात धरतच तिचो ताप सुटलो. आज तूं हांतुळणार आसाय, तो तुका देखता. आर मारनासाय, थोंटो जावन आसाय, मोनो जावन आसाय, आयकना तुका भेरो जावन आसाय, आस्पत्रेन जिवन मरणा मध्ये झुजते आसाय, आयसीयूंत आसाय, व्हेंटिलेटरार आसाय, अवघडाक वळाक जावन कोमा स्थितीर आसाय. मोगाळ भावा, मोगाळ भयणी, भरोसो सांडिनाका. हो जेजू तुझ्या कुडी भितर प्रवेश जावंक शकता. तुझे थंय जाय भावार्थ मात्र. भावार्थान जे कितें तूं मागताय तें तुका दिता. सासवा काणा तितलो भावार्थ आसल्यार ह्या तुतीच्या रुखाक वचून थंय पोड म्हळ्यार पडता. तसलो भावार्थ सोम्या, त्या भावार्थान म्हाका आज मागतना आपडू. आनी मुखार सांगता ताणें तिचो हात धरतस तिचो ताप सुटलो. आज तो तुजो हात धरता. आज तो तुका भलायकी दिता. आज तो तुजेर नदर मारता. कंगाल जायनाका. तुझे रडणे, तुझे विळाप तो पळयता. मोगाळ भावा, मोगाळ भयणी, जेजूचे नदर मार. 38 वर्सां तळे लगी आसलेल्याक ताणें आपडलें. मेल्ल्या लासाराक जीव दिलो. कुरड्यांक ताणें दिश्ट दिली. थोंट्यांक ताणें पांय दिले, सलची सकत दिली. आरीगारांक बोगसून उठून चलयलें. नाल्कुतीच्या गूण केलो. मेल्ल्या लाजाराच्या कुडीक सकत दिली. सक्तेवंत तो देवा मुखार तुमी आसात. सक्तेवंत तो क्रिस्ता समोर तुमी आसात. आनी बायबल आमकां सांगता, सांज जातस जायत्या देवसार लागल्या जणांक लोकांन ताच्या सरशी हाडली. आज जेजू सरशी तुमी आयल्यात. तुमच्या कुटुंबाची कोण पिडेंत आसा तांकां जेजूक समर्पण दिया. फेकोवणेचो पावस ह्या युकारिस्ताद्वारी. आनी आपल्या एकाच उतरान ताणें देवसारांक धांवडयलें. ताचें उतर सक्तेवंत उतर, खरें उतर, आशिर्वादाचें उतर. एकाच उतरान ताणें देवसाराक धांवडयलें आनी पिडेस्तांक सकठांक गूण केली. He healed all the sick people. तोच जेजू आमकां गूण करता. तोच जेजू तुका पेकोवन दिता. अशें पूर्ण जालें. इसाइया प्रवाद्यान सांगलें, आमचे रोग ताणें आपणाचेर घेतले आनी आमची पिडा शेडा ताणें ववयली. ताका आपडलेली सुमेस्तां बरी जातली. All those who touch him will be healed. मोगाच्या भावा, मोगाच्या भयणी, आतां जेजूक सांग, आपोड जेजू, म्हाका आपोड. जेजू तुज्या अमोलीक रक्तान म्हाका धुवन नितळ कर. तुजी कुडीची पिडा, कितें ती पिडा तकले तावन पांया पर्यंत, मारणांतीक वायरसां, कॅन्सरां, HIV एड्स, ह्या कसलीच फायब्रॉइड्स, कुडींत अशी अस्कत काय, युटरस प्रॉब्लेम, ह्या भुरग्याचे देणे गर्भस्राव जाते आसा, गर्भ रावना, हार्ट प्रॉब्लेम, लंग्स प्रॉब्लेम, लिव्हर प्रॉब्लेम, किडनी प्रॉब्लेम, गॉल ब्लॅडर प्रॉब्लेम, पॅन्क्रिया प्रॉब्लेम, हर्निया प्रॉब्लेम, अपेंडिक्स प्रॉब्लेम, डिस्क प्रॉब्लेम, ह्या तुझे बोन प्रॉब्लेम, कितेंय समस्या आसा आता जेजूक समर्पण दी. तो जेजू तुजे भितर प्रवेश जाता. तो जेजू कशें शताधिपतीन सांगलें, एकच एक उतर सांग सोम्या, हांव बरो जातलो. आज वसू जेजू, युकारिस्तांत असो जेजू म्हाका आमकां सगळ्यांक बरी करता. कित्याक ताका बरें करूं मात्र कळीत आसा. तो आमकां पाड आसचेना. तो आमचो मोग करता. तर मोगाच्या भयणी, मोगाच्या भावा, पश्चाताप काळजान, दुखाच्या काळजान तुका असो जेजूक समर्पण दी. आमचो भाऊ गायतना दुनियांत काळजेचे दवर न्हू. दोळ्यान दुखां आयल्यार ती जेजूच्या पांयां तळी समर्पण. जेजू म्हाका आपोड, जेजू म्हाका गूण कर, जेजू म्हाका नितळ कर, जेजू म्हणून
माग भावा, माग भयणी, आपूण जेजू म्हाका आपो आमोलीक त्या रक्तान म्हाका तूं हाडे आपूण जेजू म्हाका आपो आमोलीक त्या रक्तान म्हाका तूं हाडे गुण कर जेजू म्हाका गुण कर सगली पिडा शिडा म्हजी तूं निवार गुण कर जेजू म्हाका गुण कर सगली पिडा शिडा म्हजी तूं निवार जेजू ह्या कुडीन म्हज्या हस्कत काय आसा जेजू वायट वडण्याचो हें कांबाली जाला ह्या फेवड्यातावन म्हाका भायर येवंक जायना जेजू ह्या म्हज्या मोबायलाच्या एडिक्शनांतावन म्हाका भायर येवंक जायना जेजू ह्या म्हज्या स्मोकिंग एडिक्टांतावन धुम्रपानांतावन म्हाका भायर येवंक जायना जेजू जेजू ह्या म्हज्या गुटकांतावन म्हाका भायर येवंक जायना जेजू ह्या म्हज्या ब्लू फिल्मां पळोवच्योतावन म्हाका भायर येवंक जायना जेजू त्या वरवीं हांव पिडेस्त जाला जेजू जेजू हातूंतावन म्हाका सुटका दी जेजू म्हाका तूं जाय जेजू हाचे वरवीं आयिल्ली पिडा शिडा जेजू गूण कर जेजू आपूण जेजू म्हाका आपूण जेजू म्हण आमी बाबा सांगता मागया आपूण जेजू म्हाका आपो आमोलीक त्या रक्तान म्हाका तूं हाडे आपूण जेजू म्हाका आपो आमोलीक त्या रक्तान म्हाका तूं हाडे गुण कर जेजू म्हाका गुण कर सगली पिडा शिडा म्हजी तूं निवार गुण कर जेजू म्हाका गुण कर सगली पिडा शिडा म्हजी तूं निवार जेजू तुझ्या नावाने सर एडिक्शना तुझ्या नावान हांव बांदून मोडून पनडयता ह्या आराधनाची सकत तांच्या रक्त कणांनी शिरांनी हाडांनी तांचे देव देव दी जेजू एक वायट ओडण्यो सोयेतो ताका सुटका दी जेजू तुझी कूड भोवतात अभिषेक कर जेजू ह्या कडेन कोण मोबायलाक एडिक्शन जाला धुम्रपानाक एडिक्शन जाला ह्या पिवण्याक एडिक्शन जाल्यान ह्या सगळ्या ब्लू फिल्माक एडिक्शन जाल्यान त्या द्वारे तांच्या कुडी भितर पिडा शिडा आयल्या त्यो सकट पयस कर जेजू टच deliver Lord heal them in Jesus name जेजूच्या नावान हांव मागता हालामा शकरा लाबारा शांदारी आराबारा अल्फा कोरा राफा हलदरीरा मग शरीर हालेलुया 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 दुनिया तुमच्या काळजाची दवरा जेजू कडेन समर्पण दिवया तुमची कुडीची पिडा तुमचे तकलेतावन पांयापर्यंत एक विश्वे जावं पुरो तुमच्या ब्रेनांत समस्या मानसीक समस्या आसात ब्रेन ट्युमर आसा म्हण डॉक्टरान सांगलां मानसीक पिडा तुमचे दाड घालते आसा तुमच्या कुडी भितर ब्लड प्रेशर शुगर आसा तुमच्या कुडींत हाडांचे साराचे प्रॉब्लेम आसा बोन कॅन्सर आसा कॅन्सर ट्युमर आसात कोलोन कॅन्सर आसा ब्रेस्ट कॅन्सर आसा या युट्रस कॅन्सर आसा या तुमचे इंडस्टाईन कॅन्सर आसा या कितेंय कुडी भितर पिडा आसा जावं पुरो आहार मारल्या हांतुळणार आसात तुमची कूडू तुमची एक विश्वे जेजूच्या हातांत ह्या घडये समर्पण दिवया 38 वर्सां चलोवंक जायना कोण हांतुळणार आसात ह्या घडये तुमी उठोन चलतेल्यात तुमचे दोळे जेजू उक्ते करता तुमच्या कुडी भितराची रक्त कणां शिरो हाडा सांदा अभिषेक जाते आसात 38 वर्सां तळे जागी आसलो पडलो जेजू मेल्ल्या लाजारा जीव दिल्लो तो तुमकां जीव दिते आसा तुमच्या कॉन्शियस अनकॉन्शियस सबकॉन्शियस मायंड कोणाक न्हीद पडना जेजू तांकां न्हिदीची सकत दिते आसा ह्या घडये भाव गायतना आनी आमी स्तुती करताना सर्वेस्परची सकत आमचे ते देव दिवच्या खातीर आमी मागया आपूण जेजू म्हाका आपो आमोलीक त्या रक्तान म्हाका तूं हाडे
आपोड जेजू म्हाका आपोड आमोलीक त्या रक्तान म्हाका धुणाणे गुण कर जेजू म्हाका गुण कर सगळी पिडा शिडा मुजी तू गुण कर जेजू जेजू क्रिस्ताच्या नावान जेजूच्या उतराच्या रक्ताच्या नावान तुझ्या ह्या जगपणान तुवें दिल्ल्या सर पदवी हे युकरिस्ताद्वारे तुजी गुण करची पदवी सकत देवून येवन दी तांच्या रक्त कणांनी शिरांनी हाडांनी आसची रिये पिडा शिडा कुरडे पळोवन दीत तोंडे सोलोवन दीत मोने उलोवन दीत बेरे आयकोन दिता हे सगळे अच्छा पकडून दिता ताच्या कॉन्शियस अनकॉन्शियस सबकॉन्शियस मेळटा ताच्या बॉडी माइंड अँड सोल जेजू आपोड गुण करा Touch them, Lord. Heal them, Lord. जेजू क्रिस्ताच्या नावान हांव मागता जेजू क्रिस्ताच्या नावान आमकां जैत उतरान भलायकी रक्तान सुटका आमेन. आमी सक्कट दिमी घालया जेजूचें बेसांव आशिर्वाद आमच्या हर एकल्यांच्या देवून येवं दी. आज कोण सक्कट कैंत हांव न्ही सुवार्ता आयकतात जेजू तुमकां तुमच्या कुटुंबाचेर आशिर्वादांनी बेसांव घालता. Hallelujah, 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 म्हजें नांव विक्टर फर्नांडीस आनी हांव मुंबय नवी मुंबयच्यान येतां. हांव सुमार 20 वर्सांच्या की सर्त हांव न्हू हांगा येतां. म्हजो एक 10 जाणांचो ग्रूप आसा. आमी एवरी इयर येता आमी हांगा मागणी करता. सगळ्यां प्रिचींग आयकता आमकां बरें लागता. म्हजे सगळे 7 जाण 8 जाणांचे ग्रूप इंग्लिशान आसतात. आमी 2 जाण मात कोंकणीन आसता. आनी आमकां हांगा येवन बरें पूण लागता. आनी स्पेशली आज ह्या वर्सा हांव आयिल्लो न्हू म्हजे धुवेक हायर स्टडीक कॅनडा वचूंक जाय म्हणटालें. आनी आमी एग्री नासल्यारी ताच्या परसाक आमी ताका एग्री जाले. आनी आमकां फायनान्शियल प्रॉब्लेम आशिल्लें आनी ताचे लोना खातीर हांवें मागलें. ताचें लोन बरे तरेन सँक्शन जाय जाल्यार हांव गवाय दितां. ताचें लोन बरें तरेन सँक्शन जालें आनी त्या ह्या मंथाक एंडाक तें कॅनडा येता. आनी ताचें स्टडीज बरें जावंक कॅरियर बरें जावंक हांव तो मागोवंक आयिल्लो. तशेंच म्हाका 3 वर्सां तो न्हू हिप पेन आशिल्लें. कितलें वखद केल्यार म्हाका बरें जातलें. हर एक वर्सा येता न्हू हांगा मागतलो. पूण ह्या आयच्या दिसा सकाळीं सक्रामेंता प्रकार हिलींग प्रेयर आसतना म्हाका तेके हांगा पांयांत तेके दुखलें अशें जालें आनी ताच्या प्रता आतां दूख ना. आनी म्हाका एकदम बरें लागलें. हांव तुका ही गावाय दितां हांव आतां बरो जाला म्हूण. आतां आज हांगा न्हू हांव कंप्लीट बरो जालो. आनी कोणी म्हजी वळखीची आनी कोणी येवची हांगा आसती जाल्यार म्हजी गवाय आयकून तुमी हांगा येया, मागणी करा, चिरायेन मागणी करा आनी तुमकां 100% भलायकी मेळटली. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया.